बड़ा बिल्डर सर तुका आयचे गेम कशें गेम एकदम बरें होले आमचे नावेलीचे भुरगे बरे होले तशेंच आमचे भुरगे शिवोलचे त्याच नेटान हेवले आनी तेंच्यांनी आमचे शिवोलचे भुरग्यांनी दाखोवन दिलेले आमी शिवोलकार फुटबॉलान सदांच फुडें आसता ओके आनी भुरगे आमचे जेन्ना ग्रावंडाचेर ऑल आउट वयता ते आनी आयज आमी नावेलीक 2 गोल मारून आमी FC शिवोलीक जिखोन गेलेले आसा. सर ह्या भुरग्या जे दुसरे फुटबॉल खेळटात तांकां कितें सांगूंक सोदता? हांव सांगूंक सोदतां भुरग्यांक जे आमचे अपकमींग फुटबॉल प्लेयर्स पयले सुवातेर फुटबॉलान आमी डिसिप्लीन दवरपाक जाय. जरी तर कितलोय बरो प्लेयर जावं जरी तर डिसिप्लीन ना त्या भुरग्याक कोणूच खंयचोच क्लब घेयना. तेन्ना पयले सुवातेर हे भुरग्यांक सांगूंक सोदता की आमचे गोवा म्हटले फुटबॉलान सारके पिशे एक नांव आसा आमचो फुटबॉल आमच्या रोगतान आसा गोंयकाराच्या रोगतान आसा. तेन्ना भुरग्यांनी प्रॅक्टीस करपाक जाय जेन्ना जेन्ना टायम मेवता तेन्ना प्रॅक्टीस करपाक जाय. आनी जे आतां तेंचे भुरग्यांचे पळयता सगळे ते फास्ट फूड हे ते आतां स्टॅमिना आसना. जेन्ना घरचें जेवण म्हणजे सारकें तें ताकतीचें जेवण आसता ते भुरग्यांनी मातशें सांबाळूंक जाय आनी आपलें घरचें जेवण जाता तितलें जेवूंक तेंच्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. जाल्यारच भुरगे आमचे बरे फीट जातले स्टॅमिना वाडटलो तेंचो. ओके सर थँक्यू.